नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही आमी हें पळया निरफणस आसा हो मातसो तुमकां काळो कित्याक दिसता. हांवें फ्रिजान दवरलेलो तो 2-3 दीस म्हणून. वयली स्कीन तेजी तशीच काळशी कशी जाता, खूब दीस दवरलो जर. आनी हो निरफणस आसा पळय तेची न्हू हांव तुमकां बरी भाजी करून दाखयता. आनी हो वयलो तासपाचो, तेची माव भितर आसता एका सारकी, ती काडून उडोवपाची आनी अश्यो फोडी करपाच्यो आनी हे पळय उदकान घातल्या त्यो हांवें, म्हणजे त्यो काळ्यो पडना म्हणून. आनी ही भाजी करपा खातीर साहित्य कितें जाय तर हळद. हळद तुमकां ऑप्शनल जाय, जर घाला ना जर नांव घातल्यार जाता. सासवां, जिरें, हिंग, ओनियन म्हणजे कांदो, ग्रीन चिली हे पळय, हिरवी मिरची, कडी पत्ता आनी ही सोय म्हणजे कोकोनट. आनी करवील आतां आसा न्हू तुमगेर जर घाला ना, आतां करवील जर ना घातल्यार जाता अशें. आतां कितें जाय, एका मीठ आनी तेल जाय. हांवें आतां गॅसीर कायल दवरल्या आनी तातूंत तेल घातलां हें पळय. आनी आतां तातूंत न्ही हें पळय सासवां घालुया, जिरें घालुया, कडी पत्ता घालुया, हिंगा घालुया, आता तातूंत कांदो घालुया आनी ग्रीन चिली घालुया आनी बरें भशे तळसुया हे पळय. आतां हो कांदो जालो, चड तो डार्क करप ना, असोच दवरप. वास बरो येयलो न्ही तेजो, बरो सुटलो की ना मागीर हें करप तो. आतां भितर न्ही तुमकां हळद सांगले हांवें, कोणाक जाय तेंच्यांनी घालप, नाका तेंच्यांनी न घातल्यार जाता. आमी इल्ली घालुया आतां भितर भाजी घालुया. आनी एक अर्दो कप सुमार उदक घालुया आनी धापून दवरुया हे पळय. आतां हितून उदक घातलें आं अर्दो कप. थोडे निरफणस आसता पळय ते रोखडे उकाडटा, तेका अर्द कपाची सुद्दां उदकाची गरज ना, पाव कप घातल्या पुरो. आनी थोडे निरफणस न्ही उकडत ना, तेंकां उदक जाय पडटा मातशें, तशें पळोवन घाला. आतां एका अर्देच कप घातला, बरो उकाडटलो निरफणस म्हणून. आतां हें धापून दवरता शिजोनी ती पळय. आतां हिका 10 मिनटां जालीं आनी ही शिजली. मदीं एकदां दवळ्ळेलें आं, मदीं लक्ष दिवंक जाय हें पळय उदक मातशें आसा. आतां कितें करुया, ही हांवें तुमकां साखर न्ही सांगूंक नासली, ही न्ही ऑप्शनल, कोणाक जाय पळय तेंच्यांनीच घालपाची. थोडे लोक न्ही साखर घालिना, तेंकां गोड कशें नाका आसता म्हणून पळय. आमी इल्ली पिंच भर, एकूच पिंच आं, पिंच म्हणजे अशी चिमूट भर म्हणटा तशी. आनी भितर सोय घालुया, आनी आतां ही धवळून दवरुया. आनी तें उदक आटलें की ना आतां रेडी टू सर्व करुया. सोय घातली न्ही, आतां भितर मीठ घालुया. मातशें उदक आसा. आतां ही भाजी जाली पळय, बरी जाली पळय न्हय, कलर बीन बरो आयलो हे पळय. आनी आतां गॅस बंद करून रेडी टू सर्व करुया.
हे पळया, आता ही निरफणसाची बेस्ट भाजी तयार झाली, रुचकर। तुम्ही न्ही अशीच घरा तुमच्या करून खाया। आनी म्हाका लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा। आनी सबस्क्रायब मातशें यादीनूच करा। आनी आतां तुमचो टायम मोलाचो काडून म्हजो व्हिडियो पळयता न्ही, आनी फुडें पळयतली तेंकां। हांव मना पासून सांगता, देव बरें करूं।